राजन बाब, आज एक आठवडो जालो हांगसून देवूळ काडले, मूर्ती काडली. ज्या प्रमाणे आमी एक आठवड्या पयलीं पळयले की 2 वेळा विधी जाल्यो, मागीर देवाक कंटेनरानूय दवरलो. 2 कमिटी जाता अश्योय दिसता. एक हांगची जी देवाची पुजा करता ती एक कमिटी, मागीर आनीक स्थानीक म्हणून येयले, तेय प्रसाद घेता, हेय प्रसाद घेता. ते एकी कडेन दाखयता, हे एकी कडेन दाखयता. ओ एकंदर घोळाचेर मातशें कितें तरी एक सांग आमकां. तुमकां सांगपाक दिसता आयज हिंदू धर्माची विटंबना आनी फकाणां करता हे सरकार जे बीजेपीचे सरकार म्हणटाले ते हिंदुत्व जपणारे सरकार म्हणटाले. जेन्ना जेन्ना असो हल्लो जाता तेन्ना तेन्ना हे सगळे हेंची 10 तोंडां, जशी रावणाक 10 तोंडां आसतात तशी RSS, बजरंग दल, सनातन आनी कोण हे ते सगळे उठताले आनी व्हडले झेंडे लायताले हिंदू खत्रे में म्हणून. आयज जर पळोवंक गेल्यार ही हांच्यांनी फकाणां केल्ली, देवूळ पाडलेलें आसा. कारण ही सीमा जी आसा रस्ते सारकी वेवस्थीत बसता. म्हाका दिसता हें देवूळ मोडपाक जायनासलें, कारण सारकें वेवस्थीत आहा, देवूळ सुरक्षीत उरतलें. झाड तुमी कापला न्हू बरें आसा, कित्याक डेंजरस आसा हें तें सगळें मान्य करता. पण देवूळ कित्याक काडले हो प्रश्न आयज गोवोरमेंटाक विचारूंक सोदता. सेकंड थिंग, जेन्ना प्राण काडले म्हणटा बिस्लेरीन आनी तेजी बरी अभिषेक केलो आनी तो अभिषेक करता आसतना ह्या भटजीन सांगलें की तेजे प्राण काडूंक जाय, काडले म्हणालो. आनी ताका जेन्ना मिडियान विचारलें ह्या देवाचें नांव कितें, ताका खबरूच ना. ते कसले भटजी? आतां सेकंड डे मागीर 2 भटजी येवन गेले, ते प्राण प्रतिश्ठा आनी कितें प्राण काडले म्हणटा. तांकां जेन्ना 15-20 मिनटांनी तेंच्यांनी खाली केले प्राण काडपाचो. जेन्ना यज्ञकुंडल आनी कितें सगळी प्रथा करची पडटा हिंदू धर्माची, ह्या लोकांनी फकाणां केल्ली आसा. आनी ही खरें म्हणजे यज्ञ बिज्ञ सगळें घालून ते करूंक जाय आसलें. जवळ 2-3 वरांची पुजा जावन आसा, तरी सुद्दां ह्या राजकारण तेजेर केल्लें आसा, ह्या भटांनी राजकारण केल्लें आसा. हांव अशा भटजींक हांव निशेध करता, कारण हेंच्यांनी हिंदू धर्माची विटंबना केल्ली आसा सरकाराच्या कुस्तार. आयज सरकार म्हणटा आपूण आपल्याक जाय तशें करता. कित्या खातीर तुमी देवूळ मोडलें आनी कोणा विचारून मोडलें? हांगा जी कमिटी आसली, जी पुजा करपाची कमिटी आसली, ती कमिटीक तुमी विचारलें काय कितें? तांकां नोटिसी धाडल्यो काय कितें तुमी मोडच्या पयलीं? कित्या खातीर करूंक ना हें? आनी दुसरी कमिटी येवन आमी प्रसाद घेतलो म्हणून सांगता खंयी बांदले आतां. अरे ते सिमे वयलो मरे तो सिमे. जेन्ना रातचे तुमी ताका मुर्ती काडटा, अरे रातची त्या हेजी खापरेश्वराची हेवटेन हें आसता, फुडली वचपाची आसता, फेरी आसता. ह्या फेरीचेर खरें म्हटल्यार तुमी तेन्नाच काडटा ताका? हो खंयचो रे तुमचो? आनी तुमी काडटा आनी ते कंटेनरान दवरता. अरे तुमी अक्षरशः धुर्द हें करून दवरली मरे, पाड घालून तरी विटंबना केल्या तुमी हिंदू धर्माची. आनी हिंदू खत्रे में म्हणटा. कोणाक सांगता तुमी? तुमकां जाय जाल्यार तुमी खत्रे में करता आनी तुमी हिंदूची मुर्ती काडटा आनी कंटेनरान दवरता. आयज जवळ 8 दीस जाले आनी तेजी पुजा कोण करता? पुलीस करता पुजा. पुलिसांक तुमी कितें भट दवरल्या ते पुजा करपाक? खरें म्हटल्यार आयज म्हटल्यार खरें म्हटल्यार हेणें येवंक जाय आसलो CMान आनी कंटेनरान पुजा करपाची डेली वचोन तेजी. आयज ती मुर्ती खंयची तरी देवळान दवरूंक जाय आसली ती. आयज खंय बोडगेश्वराक दवरा आनी खंय तरी दवराक. तिका आमची आस्था आसा, तिका जपोवंक जाय आसले. आयज हिंदू धर्म जपोवंक जाय आसलो. आयज आस्थाची जपोवंक जाय आसली. भावना आहा तितून आनी ती तुमी भावना काडटा न्ही हेका मारता रे तुमच्या फायद्या खातीर. कित्याक तुमचो प्रोजेक्ट येता म्हणून? तुमचो प्रोजेक्ट येता म्हणून हांगा ती काडली आनी विटंबना केली त्या मुर्तीची. आयज हो सरकाराक हांव आनीक प्रश्न विचारूंक सोदता. तुमकां हेच जर करपाचें आसलें जाल्यार तुमी कित्या खातीर तुमी लोकांक सांगता हिंदू खत्रे में म्हणून? प्रत्येक जेन्ना काँग्रेसची किंवा आनी खंयच्या सरकार तेन्ना हिंदू खत्रे में आहे आनी आतां हिंदू खत्रे में ना, देवळां खत्रे में ना. म्हाका एक आनीक सांगूंक दिसता, तुमी जेन्ना कंटेनर घातल्या आनी देवूळ तुमी आनी खंय बांदता, प्रसाद जालो म्हणून सांगता, तो दिगंबर कामत आहा मरे तुमचे कडेन. त्या दिगंबर कामतीक विचारा मरे, तो बरो प्रसाद बिसाद घेता मरे सगळ्यांचे. आनी 8 जाण जे फुटून गेले तांकां धरा मरे. जशे 8 जाणांनी फटिंगपणा करून तुम्ही केला, तशा सरकारान आज फटिंगपणा केली. खापरेश्वर देवाचो कळस तुम्ही हे केला. आणि ह्या दिगंबराक सांगूंक सोदता, तू खंय रे न्हिदला तू आता इतले दीस? वच त्या कंटेनरान आणि पूजा कर आणि प्रसाद घे. तुझी ती जागा खरी म्हटल्यार. आणि ती जागेत तुम्ही वचपाचे दिगंबरान आणि वांगडा त्या सीएमाकू घेवन आणि त्या बायलेकू घेवन वचा, त्या बापायकू घेवन वचा थंयतर आणि बसया थंयतर आणि ते करा तिची आरती पूजा. कारण तुम्ही फकाणां केल्ली आहा, प्राण काडलो म्हणून सांगता. आयज हिंदू धर्माची तुम्ही चेष्टा केल्ली आसा, विटंबना केल्ली आहा. तुमकां खंयचो रे देव तुमकां बक्षितलो? बरे भाशेन तुम्ही जेन्ना राम मंदिर वही बनाएंगे, आता हे मंदिर यही बनाएंगे. खापरेश्वराचे देऊळ प्रत्येक गोंयकारांक उठपाची गरज जावन आसा. कारण ही जे रस्त्याची जागा आसा ती रस्त्याची बरोबर जागा जाल्ली आहा. त्या देवळाक खरें म्हणजे हात लावपाची गरजूच नसली.
हो आमचो एक पात्रांव आहा तेणें सांगलें वड आपल्या जागेन आसा म्हणटा थोडोसो वड उरलेलो आसा हांगा तो सुद्दां कापून गेल्लो आहलो. असले हे तुमी हे करता रे हां तुमच्या राजकारणान हे देवाक सुद्दां तुमी हाडलो. तुमच्या सरकार ज्या फटींग सरकार जाल्लें आसा देवाक तुमी हे करूंक ना माफ करूंक ना. आयज सरकारान खरें म्हटल्यार माफ करूंक ना खापरेश्वराक. तुमी खंय भोगतले. जेन्ना आमी आतां पळयलें की ही जी लायन आसा हय. ह्या रोडाची आनी जशें आमी हे सायडीक पळय मातशें अशें हे पळय हे सायडीक पळय हे आतां दुरग आहा हय. तर एक्चुली समज ही एक लायन काडले जाल्यार ते कित्याक दवरले. हय ना ती खरी तितलीच आहा न्ही ती जमीन म्हाका देवूळ सारकें वाचता तें. ना दुरी आनीक मातशें एक 2 मिटर 1.5 मिटर भायर आहा ते कित्याक मोडूंक ना आनी स्ट्रेट कित्याक करूंक नाका म्हणटा. आतां ते सरकाराक विचारचें पडटलें तेंचे ते पॉलिटिक्स आसतलें कितें तरी तेंचे त्या पॉलिटिक्सान तांकांच खबर आहा. काजिनो प्रोजेक्ट येता काजिनो प्रोजेक्ट दाखय म्हाका सारकें खबर नासलें काजिनो प्रोजेक्ट येता म्हणून हे सरकार हेचेर हे करता. आयज काजिनो तुमकां व्हडलो खापरेश्वर देवा पेक्षा काजिनो तुमकां व्हडलो कित्याक कोणाचे हो मॅच कोणा रवन कोटेचो मरे तो रवन कोटेचो येता खंय तो. बरें थँक्यू बरें रे. सध्या आमी खापरेश्वर देवस्थानाचे कडेन आज हांगा काँग्रेसचे अधिकारी येयल्ले आनी आज 8 दीस जाले की हे देवूळ हांगा मोडून आनी मुर्ती शिफ्ट करून आनी सध्या आमी हे जे तुमकां दृश्य दाखयता की हो जो सर्वीस रोड आहा हो स्ट्रेट असो हांगसून येता आनी हांगा मदीं ब्रिजाचो खांबो जाता. पूण जेन्ना आमी कॅमेरा घुंवडलो आनी हे जे स्ट्रेट पळयले की हे फुडल्यान एक दुरीग दिश्टी पडटा जाल्यार समज एक सर्वीस रोड येता आनी हे समज काडला जाल्यार ते दुरीगूय काडूंक जाय आसलेले स्ट्रेट इतकोय भाग म्हणजे एक तुमी लायन धरता लायन हे आडवे तिडवे जे जाला आनी हे जे हांगा घुसपा गोंदळ जाला हेजेरूय व्हडलो प्रश्न पडटा. पूण सद्या आमी ह्या माध्यमांतसून एकूच सांगूंक सोदता की कितें घडलां तें वायट घडलां पूण खंय तरी सरकारान तरी देवाक एक खंय तरी आतां तुमी प्राण काडले म्हणटा आनी प्राण काडून मुर्तीक जेन्ना प्राण नासतात आनी तरी आसतना मुर्तीची पुजा खंय तरी चालू आहा हे खंय तरी एक वायट गजाल कशी दिसून येता. तर मागता सरकारा कडेन एक तर देवाक खंय तरी बोडगेश्वराच्या स्थाना कडेन खंय तरी दवरचो नाल्यार खंयच्या देवळान दवरचो. जो पर्यंत तुमी खंय तें देवूळ बांदता रेडी जाता तो पर्यंत तरी एक हो स्टेप घेवं येता. आज 8 दीस जाले आनी त्या हितून आज हांगा काँग्रेसचे येयल्ले लिडर्स आनी तेंच्यांनी हांगा जे सांगलेले आहा त्या हितून आमी जेन्ना आतां लायव्ह गेल्या त्या हितून आमी एकूच सरकारा कडेन मागणी करता हो विशय खंय तरी एक थंड करा आनी खंय तरी ह्या देवाकूय एक कितें घडलां तें मातशें फुडेंय बरें घडचें अशा हितून मातशें एक प्रयास करा.